नमस्कार, तुम्ही पळयतात आरडीएक्स गोवाचे कोंकणी खबराचित्र आणि हांव आसा तुमच्या सांगाताक स्नेहा सुतार। तर सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो। ईदाची सुटी दिवंक नाशिल्ल्याचे कारण घेवन काँग्रेसीन अधिवेशनाचे कामकाजाचेर घालो बहिष्कार। अठरा तारखेर व्यंकय्या नायडू हांचे हस्तुकी श्रीपाद भाऊचो जातलो सत्कार। सुवाळ्याक 15,000 लोक अपेक्षित मुख्यमंत्री। आणि पुराय गोंयच्या मुस्लिम भावांनी बकरी ईद मनयले व्हडा उमेदीन। आणि आता खबराचित्र विस्तारान। ईदा दिसा विनवणी करूनय सरकार आणि सभापतीन विधानसभा अधिवेशनात सुटी दिवंक नाशिल्ल्याचे कारण घेवन काँग्रेस विधिमंडळ पक्षान बुधवारच्या अधिवेशनाचे कामकाजाचेर बहिष्कार घालो। विरोधी पक्ष फुडारी प्रतापसिंह राणे हांच्या यजमानके खाला जाल्ले काँग्रेस विधिमंडळ पक्षाच्या बसकेन हो निर्णय जालो। अपक्ष आमदार विजय सरदेसाईन कामकाजाचेर बहिष्कार घालो। मात बुधवारा विधानसभेचे कामकाज सुरू जाले उपरांत सभापती राजेंद्र आर्लेकर हांणी ह्या ईदाचे सुटये विशीं काँग्रेस आमदारांनी आपणाकडे कसलीच चर्चा करूंक नाशिल्ल्याचे सांगले। तशेंच विधानसभेन अशा तरेचे राजकारण फुडें कोणेच करचे न्हय असो सल्लो दिलो। पणजेच्यान यशवंत परबाचो रिपोर्ट। आज आमच्या मुस्लिम भावांचे बकरी ईद असल्या कारणान ताज्या खातीर विधानसभेचे कामकाज आजय चालू आसा। हाजेर कांय जाणांक राजकारण करपाची इच्छा आसता अशें दिसता प्रत्येक गोष्टी वयल्यान। तसोच भाग तांणी कालच्यान सुरू केल्लो आसा। सरकारी कॅलेंडरानुसार ज्या पद्दतीची बकरी ईदची सुटी आसली ती विश्वासान घेवनूच ताजोय विचार करूनच कार्यक्रम ठरयल्लो आनी फुडें आमी गेले। त्या वेळार कोणाचो आक्षेप नासलो। ताज्या उपरांत 25 सप्टेंबराक बिझनेस एडवायझरी कमिटीची बैठक जाली कामकाज सल्लागार समितीची। त्या बैठकीनय हो सगळो तपशील ठरलो। तातूंतय कोणे आक्षेप घेवंक ना। त्या बैठकीक माननीय मुख्यमंत्री हजर आसले। त्या बैठकीक माननीय उपसभापती हजर आसले। विविध पक्षांचे गटनेते आसले। विरोधी पक्षनेते हजर आसले आणि त्या बैठकीनय कोणे आक्षेप घेवंक ना। विरोधी पक्षनेते आणि माननीय मुख्यमंत्री हांचे कडेन हांवें एक फावट जेन्ना लक्षांत आयलें की 14 ऑक्टोबराच्या बदलाक 16 ऑक्टोबराक ईद येता म्हणून त्या वेळार साधारण 15 ते 20 दिसां पयलीं हांचे कडेन हांवें चर्चा केली। त्या वेळार हे सगळ्यां कडेन चर्चा करतकच माननीय विरोधी पक्ष नेत्यां कडेनय चर्चा केल्ली। त्या वेळारय कोणी आक्षेप घेवंक ना। आनी आज अचानक कालच्यान कोणाक तरी दिसपाक लागलें की हाजे वयल्यान आमकां राजकारण करपाची संदी आसा म्हणून जाल्यार तांणी सभागृहाच्या अशा ह्या पवित्र अशा ह्या सभागृहाचो तांणी कोणी अशा पद्दतीन उपयोग करून घेवं नये इतलेंच म्हजें सगळ्यांक सांगणें आसा। On that time they should express their sentiments. They should not go outside and do it. I wish everybody Eid Mubarak. You see what has happened, you understand. Monday was a holiday for Eid. It was postponed to 16th. But we could not prepone today's assembly to 14th because of various other things. Because 3 days notice is required for questions and all this thing. Answers have to be given 3 days in advance. Preponement is difficult. Postponement is easy. But this session is so short, we cannot postpone also. So CM told yesterday in the house that we'll work till 1 o'clock and then we'll take a holiday. And this is all Muslims who are in the assembly maybe, they are free to take a holiday. So we are trying to do a little work, not much work. But this is not to hurt anybody's sentiments. We should not confuse ourselves. सुटी दिवं येताली सुटी दिवन पण विधानसभेचें कामकाजूय ठरयल्लें आहा दीस कमी आहा तुमचे कडेन आनी दिसूय ना। म्हाका तरी दिसता की मोहम्मद पैगंबरान आमकां सांगिल्लें हजरतान की वर्क इज वर्शीप म्हणून। So I think if we work, I think there is the greater worship. 18 तारखेक जावपी श्रीपाद भाऊच्या 60व्या वाडदिसा निमतान आयोजित केल्ले कार्यावळीन भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी व्यंकय्या नायडू हांच्या हस्तुकी सत्कार जातलो अशी माहिती मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी दिल्या। कामपालाचेर 4.5 वरांचेर हो सुवाळो जातलो आनी ह्या सुवाळ्याक 15,000 लोक अपेक्षित आसात आनी ताचे खातीर परेड मैदानाचेर पार्किंगाची व्यवस्था केल्या। पणजेच्यान संजय मनोलेचो रिपोर्ट। नॉर्मल पॉलिटिकल वातावरणाचेर आयज तुमकां वेगळ्या गजाली कळना पयला पण तूं पॉलिटिकल कितें करपाचें आसत विचारपाचो प्रश्न जाल्यार हें जातकूच मागीर
वयर येवन विचारपाक म्हाका हरकत ना, पूण हांगा म्हणजे हो विशय आहा तो भाऊचो आहा, श्रीपाद भाऊचो. ताचे खातीर तुमकां सगळ्यांक पयलीं आमंत्रण दिताच, तुमच्या बाकीच्या स्टाफाकूय तुमी एक्सटेंड करा आमंत्रण. पण त्या बरोबर गोंयच्या सगळ्या जनतेक 18 तारखेक सांजचे 4:30 वरांचेर यू हॅव अपॉइंटमेंट विथ इम्पॉर्टंट इव्हेंट, म्हणजे जो श्रीपाद भाऊचो 60व्या वर्साच्या निमतान जनते कडच्यान जनतेच्या वतीन सत्कार सांजचो 4:30 वरांचेर कार्यक्रम सुरू जातलो. व्यंकय्या नायडूच्या हस्ते सुषमा स्वराजाक तिचो वैयक्तीक कार्यक्रम कितें तरी घडचो आसल्यामुळे ती पावूंक शकना, पण व्यंकय्या नायडूच्या हस्ते श्रीपाद भाऊचो सत्कार जातलो. त्या दिसा पार्किंगची वेवस्था आमी परेड ग्रावंडाचेर केल्ली आहा. थोडीशी म्हायती दिता. साधारणपणे 15,000 प्लस लोक अपेक्षीत आसा, जे स्वताच्या इच्छेन थंय पावतले. चडूय जावंक शकता, कमीत कमी 15,000 अपेक्षीत आहा. VIP ग्रावंड, SAGचो ग्रावंड, स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचो स्विमींग पूल आहा तो, हे जाग्यार स्वेरींग इन बी जाल्ले तो ग्रावंड. VIP पार्किंग स्टेजी फाटल्यान आसतलें. त्या दिसा स्मरणिका आनी सीडीचें प्रकाशन जातलें. ती सगळ्यांक एक फुलां हार कोणें हाडचे न्ही, ते कोणाक जर तूं फुलाचे पयशे दिनशे दिसता जाल्यार थंय उत्तराखंडा खातीर एक मदत निधी आसतलो, तातूंत भितर आपले पयशे घालपाक हरकत ना. पुराय गोंयच्या मुस्लीम भावांनी बुधवारा बकरी ईद व्हडा उमेदीन मनयले. ईद उल जुहा म्हळ्यार ईश्वरी संकल्पा प्रती म्हान त्याग आनी नम्रतायेचें प्रतीक जावन आसा. अशा ह्या परबे निमतान मुस्लीम भावांनी एकमेकांक परबी भेटयली. मडगांवच्यान मंदार नायक आनी परवरेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. जी आमची बकरी ईद आसा ती आमी आमचो हज जाल्या उपरांत आमी करता. बकरी ईद जी आसा हो आमचो एक फेस्टिवल आसा, हो सेलिब्रेशन खुशयेचो दीस आसा आमचो. आमी सगळे मुस्लीम भाव सगळे मेळून ही ईद मनयता आनी आमी त्या दिसा कुर्बानी दिता, सॅक्रिफायस करता. कुर्बानी म्हटल्यार सॅक्रिफायस करपाचें, बोकडो जावं आमचो बैल जावं या ऊंट जावं अशें सॅक्रिफायस करता. हितून कितें आसा, बोकडो म्हटल्यार एका मनशाक एक बोकडो येता, वेरेल्स आमचो बैल म्हणली जाल्यार तेतून 7 शेअर्स आसता, ते 7 जाणांक जाता. तशें आमी ते सगळे जाण म्हणून ईद जाले म्हणून सकाळ फुडें सगळे जमा जाता, ईदाची नमाज पडटा. नमाज पडोवन मागीर स्लॉटर हावस आसूं या आनी खंय आसूं थिंगा आमी ते कुर्बानी दिवपाक वयता. ते आमचे हेजे बकरी ईदाचे स्पेशल हे आसा. सॅक्रिफायस यानी की आमकां जी एक लायक जाल्ली आसता वस्त, आमची आवडटी वस्त जी आसता पळय ती आमी सॅक्रिफायस करता. एक्चुअली बोकडो समज जाय जाल्यार बोकड्याक आमी पोसपाक जाय पयलीं. पोसून त्या घरान धरून मागीर आमचे ते आपुलकी जाता ना, आमचे आपलेपण जे जाता पळय, आनी ताका मागीर कशें सॅक्रिफायस करीत जाल्यार मनशाक कसो त्रास जाता ते दाखोवपाक तशें करप, ते सॅक्रिफायस तशें करता आमी. आमची ईद मुसलमानाची ताका बकरी ईद म्हणून उगडास करता. ईद उल अझा बी म्हणटा ताका आनी ईद उल जुहा बी म्हणटा. आज जी ईद आसा ती आख्खे गोंयभर आख्खे संवसारभर ही ईद मनवली गेली आनी हाका लागून आमचे मुसलमान भाव ईदगांत आनी मस्जिदींनी नमाज पडून एक दुसऱ्या कडेन एम्ब्रेस केलो आनी एक दुसऱ्या कडेन बरे भाशेन तांणी ग्रिटिंग्स एक्सचेंज केले. तर ही जी ईद आसा इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट ईद फॉर आमच्या मुसलमान कम्युनिटी. कित्याक आमचे प्रॉफेट अब्राहम पीस बी अपॉन हिम, तांच्या सपनांत देवान तांकां कमांड केलो की तांणी आपल्या चल्याची बडी दिवची म्हणून. तर प्रॉफेट अब्राहम तयार जाले, ताणें आपल्या चल्याक सांगलें, चलोय तयार जालो. जेन्ना बडी दिवपाची वगत आयलो तेन्ना देवाक ती अदा बिलकुल लायक जाली. देवान ती अदा पडोवन वयल्यान एक गुंबा, एक शीप सकयल धाडलो. ताजी तांणी प्रॉफेट अब्राहमान बडी दिली ताजी. आनी ती परंपरा जी आसा ती वर्सान वर्स आमी बकरी ईदाक ती परंपरा मनयतात.
आणि आता घेऊया एक लहानसा व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. दर एका व्यक्तीक आपणाक जाय तो धर्म आपणाव येता आणि जाय तो सण मनोवपाक येता ह्या भारतीय संविधानाचे एका म्हत्वाचे घटकाचे भाजपान उल्लंघन केला असो आरोप काँग्रेसीचे म्हणयारे आणि कुडतडीचे आमदार अलेक्स रेजिनाल्ड हांणी केला. भाजप सरकार उदकांत फातर मारून थाव काडपाचो प्रयत्न करता अशी टिकाय तांणी मुखार केल्या. पणजेच्यान संजय मनोलेचो रिपोर्ट. Yesterday afternoon we had informed the speaker not to have a session today. In spite of that, the government goes ahead and the speaker makes a statement today that the opposition leader was taken into confidence, or the opposition leader knew. At the BSc it was discussed. What a lie and a half. In fact, on the BSc meeting it is clearly understood that their holiday was on 14th. And there is no question of the opposition knowing that holiday would be on 16th, because the same date would have been discussed. And one more thing I want to tell you, that this government has violated the most important part of the constitution, is that is freedom to profess whatever religion they want, or person intends, and whatever activity, religious activity the person intends. And we from the Congress, we don't want to say that we are too secular, but it is only that the BJP is trying to just throw a stone and check what is the depth of the water. And we from the Congress are here to tell the people at large what is their evil designs. And it is a fact that these people are not going to be of any good. And these people, the same Manos and Namos, they are all fakus. They are here just to bullshit and come into power and do just the opposite. Well known in Goa, and the same thing they want to emulate the same formula what they have emulated in Goa at the center. They have already tried it in Bihar, and they are trying it in Bihar. Now they want to try it at the center, and we are here to expose to the people what they are. And I think and I feel what we have done is right, and it is our decision, and we stand by our decision. अंदूच्या पर्यटन मोसमांत गोंयांत सुमार 1400 चार्टर फ्लायट येतले अशें लक्ष आसा अशी माहिती पर्यटन मंत्री दिलीप पुरोळेकार हांणी दिल्या. तशेंच पर्यटकांचे सुरक्षे खातीर आपणाक आनीक पुलीस जाय अशें तांणी सांगलां. गोंय पर्यटनाचे नदरेन तशेंच टिकून उरपा खातीर गोंयांत पर्यटक पुलीस स्टेशन उबारतले अशें तांणी सांगलां. डिसेंबर म्हयन्यात उक्तावण जावपा आशिल्ले पर्यटन भवनाच्या एका माळ्यार
पर्यटक पुलीस स्टेशन उबारपाचो सरकाराचो विचार आसा आणि हाका मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी मान्यताय दिल्या अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. पणजेच्यान संजय मनोलीचो रिपोर्ट. जो सीझन आसा टुरिझम सीझन स्टार्ट जाला पयली चार्टर्ड फ्लायट 236 पॅसेंजर रशियाच्यान घेवन पयलीं हांगा गोंयांत देवला. सादारणशे 1400 पर्यंत चार्टर्ड फ्लायट गोंयांत येतले अशें आमचें एक टार्गेट आसा. आनी ते जर सगळे जर आमचे हे एक्टिविटी आमी कंट्रोलान दवरतले जाल्यार म्हाका पुलिसाची सामकी गरज आसा. त्या खातीर ह्या रिव्यू मिटींग घेवन IRBचे जे इंचार्ज DYSP, दोनूय नॉर्थ गोवा साउथ गोवा SP, दोनूय कलेक्टर DIG आनी डिपार्टमेंट म्हणून आमी एक जी CM वांगडा रिव्यू मिटींग केल्या. आनी थंय फायनल जाला की आमचे कडेन 125 जे पुलीस IRB आसा ताज्या बरोबर आणखी एड म्हणून सादारणशे 75 एडिशनल पुलीस दितले. एक 4 ASI, 6 PSI, 3 PI आनी एक DYSP दिवन एक स्वतंत्र टुरिझम पुलीस स्टेशन करचें. हें टेम्पररी पुलीस स्टेशन म्हणून कालांगूट पुलीस स्टेशनाचेर सेपरेटली जावचें. आनी तेज्या नंतर आमचें टुरिझम भवन आमचें जें डिसेंबर म्हयन्यान आमी सुरवात जाता इनॉग्रेशन करता तेजेर एका फ्लोराचेर हें सगळें सेटअप करून टुरिझम क्षेत्रांत टुरिझम ज्यो प्लेसीस आसा थंयसर बऱ्यापैकी पेट्रोलिंग जावचें म्हणून आमी हो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी CMन एका मान्यता दिल्ली आसा. फुडले जे टुरिस्ट सिजन जो स्टार्ट जाता एका बरो पुलिसांचो सपोर्ट आसचो. ते आसा हे पुलीस स्टेशनाचेर बसोन पुलीस स्टेशना वयल्यान कंट्रोल करतले. ना हेका हें कंप्लिटली सेपरेट विंग आसतलें. लायक इसी आमचे कडेन नार्कोटीक विंग आसा, वुमन पुलीस विंग आसा. त्याच पद्दतीन हें टुरिस्ट पुलीस विंग टुरिस्ट एक्टिविटीज आख्खे ज्या गोंयांत जाता तेज्या रिलेटेड कसलेंय क्रायम असलें खंयचें कंप्लेन असलें जाल्यार ह्या पुलीस स्टेशना वचून कंट्रोल जातलो. पाळे शिरदोण रस्त्यार गटाराचें उदक तुंबून भायर सरला. ह्या घाणीच्या उदकाचो थळाव्या लोकांक बरोच त्रास जाता. दिसपट्टी ह्या मार्गावेल्यान येरादारी जायत आसता. मात ह्या गटाराचेर कोणाचेच लक्ष वचना. थळावी पंचायत लेगीत दोळ्याचेर हात दवरून बसल्या. ह्या गटाराच्या उदकांतल्यान भिरांकूळ दुयेंसां जावपाक शकता अशी भिरांत थळाव्या लोकांनी उक्तायल्या. शिरदोणच्यान संजय मुनोलीचो रिपोर्ट. 7 म्हयने जाले आतां हो गटर तसोच आसा. जाल्यार कितकेशे लोक गाडयो वयता आनी चलोन वयता. कोणाकूच हांगा पडलें ना. थरावीक हांगा पंचायत अशी लागीत आसा. नाई हांगा अंडर पंचायतीचे सरपंचाकूय हांगा येवन लक्ष घालुलें ना. कित्याक आतां गाडयो वयता तेन्ना गाडयेचेर कालूच म्हाका हांगा एक क्रॉस जाली मारुती. तेन्ना मारुतींतल्यान ते टायराच्या सगळें पांयार म्हाज्या उसळ्ळें. म्हणून म्हाका खूबच वायट दिसलें की आयज डेव्हलपमेंट कांयच दिश्टी पडना हांगा खंयच. कित्याक रोड हांगा सारको चेकअप जाल्लो आनी सगळ्यांकूच त्रास जाता. आनी घाण इतली आतां मलेरिया जावपाची ते शक्यता आसा हांगा. म्हणून जाता तितके बेगीन मागता सरपंचा कडेन हेचेर लक्ष घालून हो जो ड्रेन आहा पळय ती बेगींतले बेगीन सारकी करची. जे गटर आहा पळय ते आमचो सद्याचो येवचो वयचो रूट आसा हो. आनी जेन्ना आमी येता वयता तेन्ना पांयार वयता थंयसर कामाक वयता तेन्ना कितें जाता आमी कोणाक क्लायंटांक मेळपाक वयता थंयसर तांकां बरें दिसना. ते बुटांचेर सगळे रेबे पडलेले ते. सो ते उसळात आसता येता वयता. आमचो रूट डेलीचो जाता हो. सो हेचेर कितें तरी सोल्युशन घेवंक जाय पंचायतीन. आमी हांगा अशें येता पळय म्हाका कित्याक लागून येता खबर ना आमकां. आतां चवथी पयलीं मातशें कितें केलें न्ही खळी मारलेली. आतां आहा तशेंच आहा तें. हांव नोको कित्याक लागून रेबे उरला पंचायत एक्शन घेयना काय कितें केलां म्हाका खबर ना. आतां तेजें एक्शन घेवपाचें अशें म्हणटा कित्याक आमच्या गांवचो लोक असो वयता रेब्यांसून वयता सगळो. पण हितून कितें जावंक जाय. म्हाका खबर ना कित्याक लागून उरला तें. पंच मेंबर घेना मनार घेना काय सरपंच घेना मनार. आणि आता परतून एक फावट घेऊया एक ल्हानसो वेवसायिक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences with 6 halls to choose from.
Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Crafts fair and exhibition, display, demonstration and sale of exquisite crafts brought by the craftsperson of northeastern states. Crafts on display, cane furniture, hand-printed woven textiles, saris, bed covers, embroidery, wood carving, terracotta, jewelry, art metallic ware, jute items and many more. From 3rd October to 28th October, 10 a.m. to 9 p.m. including Sundays. Major credit cards accepted. At Goa Kshatriya Maratha Samaj Hall, opposite New Majestic Hotel, behind Sunday School, Porvorim, Goa. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट एंड एडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता देखून एडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Porvorim, Padres, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 11491. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. राष्ट्रीय पात्रताय प्रवेश परीक्षा नीट प्रस्नाचेर सर्वोच्च न्यायालयाच्या निवाड्याविशीं मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी विधानसभेत चुकीची म्हायती दिल्या. आपूण ते विशीं सभापतीक पत्र बरयतलो अशें आमदार रेजिनाल्ड हांणी पत्रकारांकडेन उलयतना सांगलें. परवरेच्यान यशवंत परबाचो रिपोर्ट. Sense of egoistic knowledge, absence of common sense in the most uncommonest degree, creating deliberate. Now this has to do with one matter in the case of Anish Lavande and others. CM deliberately wrong answer dita and he refers to another judgment and those judgmentan sangota ki he didn't agree with it. Now all this he has been deliberately doing. I went to the speaker and told him, Baba, this is the issue. Now today I will not speak much on it, but I want to tell the general public how the CM in fact does all these tricks of telling wrong things. Now important is this issue, deliberately trying to put another order, giving that order to create confusion in the mind, speaks on the order itself. And the same judge, Justice Anil Dave is giving the statement. म्हणपाक लागलो की एक जजान डिसेंट केलो म्हणपाक लागलो. हो जजमेंट दोन्ही जजीन दिल्या. दोन्ही जजान क्लियर कट डिसिजन दिला. And this decision is clear. One more issue which is pertinent, which is more important for the future of the state is, what about next year? This issue has to be addressed. The children, the students are still in a confused state of mind. CM म्हणटा आपण की कोतलोच आपणा जाय तें कोतलोच म्हणटा तो. हिंगानी डेमोक्रेसी आन्ना आपल्या जाय तें करपाचें आनी तूं बस म्हणपाचें. I don't believe in filing breach of privileges to scuttle democracy. We are in a democratic setup. We respect the democratic system. I only wanted to raise the issue today and tell Baba, I want this a clear-cut reply from the Chief Minister. And then the Speaker should give his ruling, who is right and who is wrong. This is a fair method in democracy. Anyway, all this I have said with due respect to the... दक्षिण गोंयचे जिल्हाधिकारी एन.डी. अगरवाल कर्मचाऱ्यांची सतावणूक करता असो दावो करून तांची बदली करची तशेंच तांचे सेवेक दिल्लो विस्ताराचो आदेश बेगोबेग रद्द करचो अशी मागणी जिल्हाधिकारी कार्यालयातल्या कर्मचाऱ्यांनी केल्या. मंगळारा सांजे सुमार 50 कर्मचाऱ्यांनी ही मागणी घेवन जिल्हाधिकारी कार्यालया अखिल गोंय सरकारी कर्मचारी संघटनेचे अध्यक्ष एल शेटकार हांच्या फुडारपणाखाला धरणे धरले. या वेळार संघटनेचे सरचिटणीस जॉन नाझारेत आणि उपाध्यक्ष अशोक शेट्टी हाजीर असले. मडगावच्यान मंदात नायकाचो रिपोर्ट. सरकाराक बरोवन दिला काल पयर दिला आमी की आमकां जर हांगासरलो तो कलेक्टर आसा तो एक्सटेंशनाचे आसा 1 वर्सा खातीर तेजे आमी पयलीं विरोध केल्लो आसा
आनी सरकारान सांगलें सीएमान सांगलें संघटनेक सांगलें ताका आपूण बजेट आतां काडटलो म्हणून तो काडूंक ना आनी मदल्यान तरी तेणें हॅरेसमेंट हो इल्लो करून स्लो केलें टेम्पो आनी आतां तेणें असो हॅरेसमेंट केला कित्याक तो डिसेंबर तेजे पिरियड सोंपता असो हॅरेसमेंट केला की शेवटी लोकांनी VRS वचून दिलें जाल्यार तो VRS दिल्या माणसाक सांगता तूं VRS म्हणून सुटचो ना आपल्या कडल्यान तुका VRS वचचे पयलीं आपूण सस्पेंड करतलो तो हांगा आसा तो पर्यंत आमचे डेली प्रोटेस्ट करतले दॅट इज अवर स्टँड ऑफिस वर्ग आफ्टर ऑफिस वी आर नॉट फोर्स टू डिस्टर्ब पब्लीक इन्कन्विन्स करपाची ना सी आमी लोकांक सिंपथी दिवची किंवा लोकांक हें करचें हेजे खातीर आमी करना आमचो इनजस्टीस जाला तेजेर आमी उलयता. आणि आता खबराचित्र सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. ईदाची सुटी दिवंक नाशिल्ल्याचे कारण घेवन काँग्रेसीन अधिवेशनाचे कामकाजाचेर घालो बहिष्कार. 18 तारखेर व्यंकय्या नायडू हांचे हस्तुकी श्रीपाद भाऊचो जातलो सत्कार. सुवाळ्यात 15,000 लोक अपेक्षित. मुख्यमंत्री आणि पुराय गोंयच्या मुस्लीम भावांनी बकरी ईद मनयले व्हडा उमेदीन. आणि याचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.